नमस्कार. या वेळाचेर हांव तुकाराम बावदान धनगर समाज उन्नती मंडळ काणकोण अध्यक्ष तुमचे पत्रकार भावांचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आणि धनगर समाज उन्नती मंडळ काणकोण ह्याच्या वतीन आम्ही ही पत्रकार परिषद घेता. या वेळाचेर म्हाज्या बरोबर आसा आलोक मोडक सर, आमचे कम्युनिटीचे एडवायझर आणि एक बरो समाजाचो लिडर म्हणून ताका मानतात. त्याचो राहुल आसा, आमचे समाजाचे संजय आसा, राहुल झोरे आसा, संजय झोरे आसा, उन्नती मंडळाचो सचिव दीपक झोरे आसा, नंतर आमचो जानो बावदान आसा आणि बुधवंत आमचो कोंडो बावदान आसा, मागीर तो राम बावदान आसा, रुपेश झोरे आसा कमिटीचे मेंबर, आमचो दाऊ झोरे आसा आणि नागू झोरे. परत एकदा सगळ्यांचे स्वागत करता. आणि धनगर समाज उन्नती मंडळ म्हणजे धनगर हो एक शांत संयमी स्वभावाचो रानां वनांत रावपी किंवा म्हशी गोरवां शेळ्यो बोकड्यो हे पालन पोशण करपी असो मुख्य प्राण्याचेर मोग करपी, केन्ना रागड किंवा लोकांक त्रास न दिवपी. आमचो इतिहास जर पळयलो जाल्यार आमी म्हणजे देवकालीन इतिहासान काळात, मागीर संतांची परंपरा काळात, मागीर राजे महाराजां काळात किंवा आतांचे कथानक बरयले आसा तेतून पळयात धनगर गवळ्यो हो उल्लेख आसा. ताचो अर्थ असो जाता की आमी मूळ पूर्वी पासून ह्या भारत देशान आसा अशें जाता. आमच्या समोर अनेक प्रश्न आसा. आमी अनेक प्रश्नांची लढाई लडटात. म्हणजे शिक्षण बरें मेळपाक जाय आमच्या भुरग्यां खातीर, गरिबीचो आसतलो, रोजगार आसतलो, जिमनीचो आसतलो, आनी हे लढे आमचे चालूच आसतले. एकूण आमच्या गोंयभर म्हणजे 30,000 लोकसंख्या धनगर समाजाची आसा. आणि काणकोण, सांगें, मागीर केपें, धारबांदोडा, फोंडा, बिचोली, वाळपय, वास्को अशा 12 तालुक्यान आमचो धनगर समाज आसा. आणि आज पर्यंत आमचे जे इतर समाजा बरोबर नातें आशिल्लें तें बरें म्हणजे आमी सदांच आमकां इतर समाजाच्या लोकांनी सदांच आदार केला. आणि आमची संस्कृती जावं किंवा आमच्या समाजा विशयी तेंच्यांनी सदांच आमकां सन्मान दिला. तसोच आमी इतर समाजाचो मान राखतात, तांचोय सन्मान करतात. आणि बऱ्यापैकी वातावरण म्हणजे खंयचेय क्लेश आज पर्यंत धनगर समाजान खंयच इतर लोकांशी आमी द्वेश भावना केन्नाच कोणाची बाळगल्यो ना. तर आमच्या संस्कृतीचो बाकीचे लोक आदर करतात तशेंच आमी इतरांच्या संस्कृती तेंचेय आदर करतात. आमचे जायते प्रश्न आसात, आमी कायद्यान ते लडटात. केन्नाच आज पर्यंत एसटीचो विशय आमचो हो सगळ्यांत मुख्य विशय. आमी केन्नाच एग्रेसिवली गेले ना, कोणाक कमेंट केलो ना किंवा कोणाचें जशें तोडफोड तशें राजकारण केन्नाच करूं ना. आमी ह्या समाजाच्या विशयान केन्नाच राजकारण हाडिनात. तर ते शांतपणान म्हणजे कायद्यान कशें म्हणजे जाता तशें आमी करतात. हो आमचो मेन लढो आसा. आणि जर इतिहास फाटल्यान जर पळयत जाल्यार 1981 1981 गाकू वेद हेजे सुरवात जाली. आतां हें गाकू वेद कित्याक सांगता तर कळपाक बरें. गाकू वेद गावडा कुणबी वेळी धनगर हे मेळून जी संघटना जाली. आनी मूळ उद्देश कितें आशिल्लो तें एसटी रिजर्वेशन आशिल्लें. आनी 2003 आमचे जे भाव आशिल्ले 4 पैकी 3 भावाक म्हणजे एसटी मेळ्ळें, गावडा कुणबी वेळी. ह्या तिनूय भावाक जेन्ना रिजर्वेशन मेळ्ळें तांकां जितलो आनंद जालो तितलोच आनंद आमकांय जालो. आमी ताचो विरोध करूं ना, आमी स्वागत केलें. किंवा आज आमकां त्या वेळाचेर मेळूं ना म्हणून त्या भावाक सुद्दां आमच्या गावडा कुणबी वेळी भावाक सुद्दां दूख दिसलें. म्हणजे आमी 4 जाण भाव वांगडा लडटले, 4 जाणांक मेळपाक जाय आशिल्लें, पूण एक भाव आमचो उरलो. तेंचें दुख्ख तांकांय आसा आनी तांकां मेळ्ळें हाचो आनंदय आमकां आसा. तेज्या नंतर 2003 नंतर आमी एकटे पडले. म्हणजे आमचो लढो आतां 2024 इथं पर्यंत म्हणल्यार 21 वर्सां जालीं. 21 वर्सां सातत्यान आमी आमचो लढो शांतपणान आनी प्रेमान म्हणजे खंयचेंय सरकार आसूं, खंयचोय आमदार आसूं, आमी केन्नाच तेजे कडेन वायटपण घेवं ना किंवा राजकारण ह्या विशयार करूं ना. आमी प्रेमान तेगे विनंती केली. आनी विनंती करून आमचो हो विशय म्हणजे धनगर समाज कितें, तेंची प्रश्न कितें हें सगळ्यांक गोंयभर लोकांक खबर आसा. म्हणजे गोंयांतले जे विद्वान हुशार लोक आसा ते सगळे मानतात की धनगर समाजाक हो एसटी रिजर्वेशन किंवा एसटी स्टेटस मेळपाक जाय.
अशें सगळ्यांचें मत आसा. अशा ह्या हितून एक स्टेटमेंट येवप म्हणजे आतां पर्यंत आमकां रिजर्वेशन मेळूं ना अशें दुख्ख आमकां आसा. सगळ्यांक धनगर बांदवाक तें दुख्ख आसा. पूण केन्नाच आमी तें अशें एग्रेसिवली प्रकट करूं ना. आमी करतले, लडटले म्हणजे आमकां आज नाल्यार फाल्यां मेळटली अशें उमेद आसा. म्हणजे अमित शाह मेरेन पावूंक किंवा राजनाथ सिंग जे केंद्रीय मंत्री आसा तेंच्या पर्यंत हो विशय पावला. माननीय पंतप्रधान हांकांय हो विशय खबर आसा. आनी स्वर्गीय म्हणजे आदरणीय मुख्यमंत्री आमचो माजी मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यानी व्हायट पेपर सुद्दां काडलेलो. म्हणजे गोंयांत कोणाकूय ऑब्जेक्शन ना ह्या समाजाक एस टी दिवपाक अशा प्रकारे. म्हणजे प्रत्येक सरकारान आमकां सहयोग केला. पूण कायद्याच्यो थोड्यो अडचणी आसता पूण कदाचित फुडें फाटें जाले आसत. पूण आमचो समाजाचो लिडर चंद्रकांत बाबू कुळेकर सातत्यान उपमुख्यमंत्री जाल्या नंतर सातत्यान प्रयत्न केला. अनेक वेळा म्हणजे आतांचे मुख्यमंत्री आसत डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांनी खूब सहयोग केला. किंवा पयलींचे समाज कल्याण मंत्री मिलिंद नाईक हांणीय बऱ्यापैकी सहयोग केला. आतांचे समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय सर हांणीय आमकां बऱ्यापैकी सहयोग केला. किंवा एस टीचे बीग लिडर म्हणटात आमी माननीय सभापती रमेश तवडकर सर ह्यांनी सुद्दां आमकां बऱ्यापैकी सपोर्ट केला. म्हणजे विधानसभेन सुद्दां आसतना त्यांनी हें सांगलां की ह्या समाजाक एस टी स्टेटस मेळपाक जाय. इवन दुसरो लिडर तांचो माननीय आमदार गोविंद गावडे हांच्यान सुद्दां आमच्या एका कार्यक्रमांत अशें जाहीर केलें की जर एस टीचो लढो दिवपाक जेन्ना वेळ येतली तेन्ना हांव फुडें आसतलो. म्हणजे एस टीच्या भावाक खंयच हें ना. म्हणजे ह्या समाजाक सुद्दां तो मेळपाक जाय. आनी हांगा आमी स्थानीक आमदार आसा माननीय सभापती रमेश तवडकर यांच्या सहयोगान आज कितें तरी मातसो उद्धार आमचो धनगर समाजाचो जालो. म्हळ्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली आमची परिस्थिती कितें आशिल्ली. शिक्षण क्षेत्रांत आसूं दी, रोजगार क्षेत्रांत आसूं दी, आमची घरां हालींच एक घर म्हणजे आजून पर्यंत एक घर गवतांचें उरता आनी पावस पडलो की सगळें उदक त्या घरांत वता. मग अशी परिस्थिती ह्या धनगर समाजाची आसा. आनी ह्या समाजाक हो एस टी स्टेटस मेळपाक जाय अशें सगळ्यांची भावना आसा. आनी आमचीय भावना आसा. आज पर्यंत आमकां मेळूं ना अशें दुख्ख आसा. पूण आमी तें केन्नाच प्रकट केलें ना. तर हालींच एक स्टेटमेंट येयलो म्हणजे पयलींच आमकां दुख्ख आशिल्लें आनी ह्या स्टेटमेंटा वयल्यान समाजा मदीं एक नाराजी तीव्र नाराजी म्हणजे आमकां दुख्ख दिवपा सारकी ही घटना. म्हणजे एखाद्या जबाबदार व्यक्तीन किंवा तो आमदार आसा अशा तरेचो स्टेटमेंट दिवप हें खरेंच वायट. म्हणजे आमकां खरें मनाक लागपा सारकी गजाल आनी ती बरीच आमकां मनाक लागली. म्हणजे उलयतना एक समाजा विशीं तुमी अशा तरेचे शब्द वापरतात, कोले म्हणटात. म्हणजे आज ह्या समाजाक 30,000 लोकसंख्या आसा. 30,000 लोकांक तूं सरळ वयता आनी कोले म्हणटात. म्हणजे आनी काल येयला म्हणटात. काल पयर न्यूज म्हणजे एक न्यूज येयलेली तुमी पेपरार वाचलेली आसतली. धनगर समाजाक मातसो मेळटा अशें लास्ट आमचें कितें आसा तें जाता. पूण 30,000 लोकांक कोले म्हणप आनी काल पयर ती न्यूज येयला आयकला. हांव आमदाराक सांगूं चित्तां की गेली 21 वर्सां म्हणजे 2023 थंयच्यान आज 2024 आनी तेज्या पयलीं 1981 गाकू वेद ही संघटनाची सुरवात जाली. थंयच्यान हो एस टीचो डिमांड चालू आसा. म्हणजे ऑलमोस्ट आतांच आमी ही 2023 धरले ते 2003 ते 2024 म्हळ्यार ऑलमोस्ट किलो पिरियड आतां 21 इयर्स जाता. तो म्हणपाक शकना की काल येयला म्हणपाक शकना. म्हणजे 21 वर्सां आनी तेज्या पयलीं गाकोवेद अशें करून ऑलमोस्ट 30 इयर्स आमी हो डिमांड करतात. आनी अशा तरेचो अभ्यास न करता किंवा गाकोवेद हेचें फूल फॉर्म त्या एल्टॉन डिकोस्टा जो आमदार आसा तें खबर आसपाक जाय. गावडा कुणबी वेळी धनगर हे डी म्हळ्यार धनगर आशिल्ले. त्या वेळाचेर 1981तल्यान हो लढो सुरू जालो आनी 2003तल्यान मागीर तो धनगरान आपलो व्यक्तीत सुरू केलो. म्हळ्यार काल येयलें अशें जायना. हें चुकीचें विधान आसा. त्याच बरोबर कोले म्हणप हें एक आमदाराक ती भाशा सोंपना किंवा ताका ती बरी दिसना. आमदाराच्या तोंडांतल्यान ती भाशा बरी दिसना. आमी हेजो प्रखट निशेध करता. आनी आमकां एक भावना आशिल्ली आमच्या समाजाक कोले म्हणप म्हणजे आमच्या समाजाचो अपमान केलो. म्हणजे आज पर्यंत आमी रोजगारा खातीर शिक्षणा खातीर आमी लढत येयला. पूण हेणी आज ह्या आमदारान आमचो समाजाचो अपमान केलो. आनी जो लढो इतले टायम आमी दिता ताका खंय तरी
फूस घालपाचें काम हो आमदार करता. आमी जाहीर जो निशेध करता आनी समाज अतिशय रागीत म्हणजे लोकांच्या मनात एक राग उत्पन्न करपाचें काम अशा प्रकारे ह्या आमदारान तेज्या कॉमेंटा वयल्यान जाता. सो आमी एक सांग जो तेणी म्हणलें पळय तेतून तेणी खंयच धनगर समाजा म्हणटा असं म्हणलें न्ही. बरोबर तुमी तुमचेर कितें आसलां म्हणलें तेजें क्लॅरिफिकेशन जाता. 4 दीस पयलीं एक स्टेटमेंट हेजेर पेपराचेर न्यूज येयली. तर तुमी तेजो स्टेटमेंट क्लियरली जर पळयलो आसत तर 4 दिसां पयलीं तुमच्या मेंटरा भितर कोण तरी कोलो येवपाक शकता. ताचो अर्थ तो जाता की 4 दीस पयलीं आमची न्यूज येयलेली की धनगर समाजाक ST मेळपाचो जो शेवटचो टप्पो आसा तो पूर्ण जाला आनी अहवाल रेडी करून जो लास्ट तुटी आशिल्ली आमची ती कंप्लीट जावन परत आतां प्रमोदजी सावंत आनी आमचे आदरणीय समाजाचे नेते चंद्रकांत उर्फ बाबू कोळेकर हे दिल्लीन वतले. म्हणजे शेवटच्या टप्प्यान आमचो आसा हो लढो. 30 वर्सांचो लढो आज आमच्या शेवटच्या टप्प्यान आसा. आमकां एक प्रकारचो समाजाक एक उत्साही वातावरण जें आशिल्लें तें सडनली तेणी म्हणप अशें म्हणजे तेका लिंक जाता. म्हणजे आमीच आशिल्ले न्हू ते STन वचपाचे आमीच आशिल्ले. तेणी ST जावं ते कांयच म्हणला न्ही. तेणी म्हणला फक्त आमी तो व्हिडिओ पळयल्लो पळय तेणी कितें म्हणला जी मेंढरा भितर कोलो येवपाक सोदता अशें म्हणून. बरोबर तुमकां खंयच हें केलें ना न्ही. ही मेंढरां जी आसा ते म्हणटा आसतना तो व्हिडिओ आमी 2-3 फावटी पळयलो. ती मेंढरां म्हणजे तुमचे भितर मेंढर म्हणटा आसता तुमचे भितर कोले घुसोवन चोयतात तो म्हणटा एटर्निक आसता म्हणटा. तेजे नंतर काल आमची केंद्रीय समितीन तितून भितर केपें मतदारसंघातले व्हडलेशे कोण नाशिल्ले. एक कावन्सिलर सोडलो जाल्यार बाकीचे जे आशिल्ले ते सरपंच आशिल्ले पंच आशिल्ले प्रोफेसर्स आसले धनगर समाजाचे जे GMC डॉक्टर्स आसात जे धनगर समाजाचे हितचिंतक आसात जे अभ्यासक आसात. ही सगळी फॉर्मेलिटी धनगर समाजाचे अभ्यासक किंवा जे कितें धनगर समाजाचे जे विचार किंवा मागणी जी आसा ती बरोवपा खातीर जे लिखाण जाय आशिल्ले ते करपी बरे मागपी जे त्रास काडलात घोळ्ळात ते मनीस काल थंय आशिल्ले. आनी तुमी जसो प्रश्न विचारलो की तितून खंयच धनगराचो किंवा वेळीप लोकांचो उल्लेख करूं ना जाल्यार तेज्याच बऱ्या मागप्यांनी कोणा एल्टान डिकोर्साच्या बऱ्या मागप्या लोकांनी आयज सकाळीं ती प्रेस कॉन्फरन्स घेवन परत घेतला तेंच्यांनी तो हें केला की डिक्लेअर केला की आमच्या आमदाराचें तशें म्हणपाचें नासलें ती कथा सांगताले आमी म्हणून. ती कथा आसा न्ही तशी कथा तशी आसा पूण तेचो म्हणपाचो उद्देश कितें आसा कितें आमी काय सगळेच अशें अवभव करून येयल्ले मनीस न्हीत. आमी सगळे थंय प्रोफेसर आसले थंय. तूं राजकीय भांडवल करनाका. आमचे धनगर समाजाचें एक सरळ मत आसा की राजकारण ही वेगळी गजाल. बाबू तुजो विरोधक आसा न्ही धनगर तुजे विरोधक जावपा जायना. आमचें मत हें आसा की राजकीय तुजो विरोधक म्हणून तूं कितें म्हणलें तें म्हणून आमी धनगर समाज तुका कांय म्हणचे ना. पूण तो धनगर म्हणून ताका हिणसावप जाल्यार आमी तेजे फाटल्यान आसा. कोणा फाटल्यान आसा बाबू फाटल्यान आसा. कित्याक धनगर म्हणटकीर आमी सगळ्यांत त्रास काडला. गाकुवेद ही संस्था गावडा कुणबी वेळीप आनी धनगर ही संस्था 1993 साकून 81 तेणी म्हणला उल्लेख केला रजिस्टर जाले नंतर 93 साकून सतत रितीन तेचो पाठपुरावो करीत आशिल्ल्यान 2000 म्हणजे 8 जानेवारी 2008 गावडा कुणबी वेळीप हेंची नांवां गेजेटाचेर गेली आनी 22 एप्रील 2003 तांकां ST ट्रायब म्हणजे शेड्यूल ट्रायबान तेंची सामील जाली ती नांव जाल्ली आनी तितूंत भितर एक नांव उरलें तें धनगरांचें उरलें. आनी तें उरतकीर आमकां दूख आशिल्लें की बाबा आमी 4 जाण बरोबर लडटाले की तितूंत भितर 3 जाणांक मेळ्ळें आनी आमकां मेळूं ना हें आमकां दूख आशिल्लें. आमकां चलतालें आमकां जितलें चलतालें आमकां जितलें दूख आशिल्लें तितलेंच त्या वेळार आदिवासी समाजाचे जे नेते आशिल्ले जे नेतृत्व करताले जावं ते प्रकाश वेळीप आसुनी जावं ते आमचे आमदार सद्याचे स्पिकर आसात सभापती आसात सर रमेश तवडकर आसुनी श्री गोविंद गावडे आसुनी जल्मी आसुनी डॉक्टर जल्मी आसुनी हे सगळे मनीस जे असंख्य आदिवासी समाजा खातीर कार्य करपी आशिल्ले तांकांय सांगताले की बाबा खंय तरी आनी तांकांच न्ही बाकीच्या जो उच्चवर्णीय लोकांक जो दिसतालें पूण तुमकां जो पत्रकारांक खबर आशिल्लें की बाबा ना हें खंय तरी चुकलें हांकां सुद्दां तें मेळूंक जाय आशिल्लें कित्याक परिस्थिती ती करता. दुसरो आमी एक आदिवासी समाजा भितर आमी जे वेळीप कुणबी आसत किंवा धनगर आसत हे लोक फक्त ते ST मेळटा म्हणून बरोबर रावतात आनी ST मेळटात म्हणून ते
जगता आसतना ही एस टी मेळनासतना सुद्धा ह्या लोक बरोबर जगताले जिवन हे ते विसरले. जिवनाची लेण देण जी आशिल्ली ते हे लोक करताले. लेणी वयले शेण वयले तेजे बदलान तांदूळ दिवप, जोत वयले भात दिवप, तांदूळ दिवप हे कर्तव्य हे लोकां भितर ह्या समाजा भितर धनगर समाजा भितर आनी वेळीप गांवकर समाजा भितर ही लेन देण चलताली. हे नातें आसतना अशा प्रकारची जाणीव आसतना सुद्धा आमी केन्नाच तूं एस टी मेळ्ळो आनी तूं धनगर आसा म्हणून तेंच्यान केन्ना हिणसायलें ना आमकां आनी आमी तांकां केन्ना हिणसायलें ना. कित्याक हे समाज जे आशिल्ले उच्च वर्णीया खातीर हे तिरस्कृत समाज आशिल्लो, तिरस्कृत समाज आसलेले. धनगरांकूय ते भितर घेनासले आनी वेळीप कुणबी लोकांकूय ते भितर घेनासलेले. हो इतिहास आसा. हो आमी कितें म्हणटा आज आमकां थोड्यांक पदां मेळुनी ह्या मेळुनी पूण आपलो इतिहास केन्ना विसरपाक जायना. इतिहासी जाणीव जो मनीस विसरता न्हू तो मनीस भविश्यान कांयच करूं शकना. आनी हेचीच जाणीव काल जेन्ना एकता उत्सवान अनेक आदिवासी समाजाचे नेते आशिल्ले तेंचे फुडल्यान तेणी जेन्ना तो उल्लेख केलो तेन्ना म्हाका दिसता आमची परस तांकांय राग येयलो आसतलो. पूण कितें करतले, आपलो गेस्ट आसा, प्रमुख पावणे आसा, आपूण ताका तेन्ना कशें करून आडवो, केन्ना तशें करून कित्याक म्हणूं किंवा तेंच्याय त्या लक्षांत येवूं नाशिल्लें. पूण जेन्ना कोले म्हणटकीर आनी ती मेंढरां म्हणटकीर कोले हे मेंढरां खातात. आमी धनगर समाजाक आजुनी अशें तुमी तीव्र आंदोलन केलें आनी कोणाचें तरी मरण जालें आमकांय चलता. तेणी आज पत्रकार परिशद हांव मालू गांवकर जो खुद बार्शी पंचायती आदले सरपंच तेणी आपले बरे पद्दतीन तांकांय खबर आसा. मालू गांवकर ह्या मनशाक धनगरांची पूर्ण बातमी बार्शी आसा पाडी आसा तेजी शेजारी गावता पयलीं सरपंच तेंचो कशी परिस्थिती धनगर समाजाची आसा तांकांय खबर आसा. आनी तुमी फक्त विरोध करपा जाय बाबूचो म्हणून धनगर समाजाक तितून घेयनाका. तुमी बाबूक विरोध करात. त्याच बरोबर तुमकां जशें कोले म्हणले तशें मेंढरांचे कळपाक कोला भितर म्हणजे मेंढरे कोणा म्हणले मेंढरे तेणी फुडीचे बशिल्ले तेच्या तुमची मेंढरां मदीं आनी कोण तरी घुसपाक चोयता अशें म्हणलें न्ही त्या विडियोन हांव पळयल्लें पळय म्हणल्यार आमचे एस टी भावानो मेंढरे आमचे एस टी भावानो तुमच्या भितर कोलो घुसपा पळयता. हय एस टी कोले म्हळ्यार कितें तुमची वाटेची जी आसा तो खावपा सोदता घुसपा पळयता. पूण ताका खातल्यांका आनी बाबू कवळेकराक गोंयमुखार जोडून तुमकां ते बदनाम जाता तशें म्हणपाक. एक्झॅक्टली. बाबू कवळेकर हे तेचे विरोधक आसा एटर्नी कास्टा. फाटलीं 20 वर्सांनी 22.5 वर्सां बाबू कवळेकरान केपें मतदारसंघान कार्य केल्लें आसा. आमी ते आमदार 22 वर्सां तो कितें फक्त सेक्रेटरीएटाक वचून तो पगार घेवन खायनासलो, कामाय केलात तेणी. ते आमी ते उलोवपाचें आमी हांगा येवूं ना. आमी फक्त धनगर समाजाक जेन्ना जे उठतात आज तुमचे कडेन जेन्ना आदिवासी समाजाक म्हणजे एस टी मेळटा तेन्ना सुद्दां तितूंत भितर गावडा कुणबी वेळीप धनगर फेडरेशन ही सर्टिफिकेट ते दितात. कोण एस टी सर्टिफिकेट जेन्ना जाय पडटा प्रमाणपत्र एस टी म्हणून तेन्ना तितून धनगरांचोय उल्लेख आसा. म्हणजे ही संस्था आसा ती संस्था रजिस्टर केल्ली. त्या संस्थेची गाकुवेदाच्या अंतर्गतूच ही लढाई जाल्ली आनी तेन्ना ह्या संस्थेच्या अंडरूच ती एस टी मेळपाक जाय. किंवा ह्या आसा हेंचो खंयचे आमचे आनीक संस्था आसा तेंची उठा न्ही हेजी आमची पॉलिटिकल न्ही तांकां जी सर्टिफिकेट प्रदान करता गोमंतक गौड मराठा समाजाची ती एक आसा. तशी 2 संस्था आसतात ज्यो तांकां त्यो एस टी. पूण आमी हांव आदिवासी समाजा कडेन जावन एक मागणी करता की आमी कशे पद्दतीन जिवन जगतात हें सगळ्यांक खबर आसा. तुमी कशें जिवन जगतात तें तुमकांय खबर आसा. आनी हे आमी दोनूय समाज म्हणजे वेळीप कुणबी आसूं आनी धनगर आसूं आमी हातान हात घालून जिवन जगले आसात. आनी ह्या वेळार कोणाक तरी राजकीय पोळी भाजूं जाय केप्यां मतदारसंघात म्हणून बाबूचो आडंदार घेवन बाबूक मदीं घेवन आख्खी धनगर समाजाक तेणी मदीं घेवची न्ही आसलें. तूं बाबूक सरळ म्हणनाशिल्लो. आतां धनगर आयज आमकांय अभिमान आसा बाबूचो. बाबून फाटल्या 20 वर्सां जालीं 22 वर्सां जालीं तो 22.5 वर्सां तेणी राजकीय मळार ते नेतृत्व करताले. आयज ते नात.
एक्चुली ती ना म्हणपाचें म्हळ्यार ती एटनाक लॉटरी दी तितून आमी वचनात. पूण तेजी पयलीं जेन्ना 1993 काळ ते जे आमचे धनगर समाजान जे प्रेस येतले, हांव आशिल्लो तितून प्रेसा भितर, जाल्यार तितून ते बाबूचे कार्यकर्ते म्हणटा कोणूच नाशिल्ले थंय. वाघा मिसाळ सारको 1993 धनगर समाजाचे ते व्हडले कार्यकर्ते तितून ते आशिल्ले, किंवा जानू जोरे सारको डॉक्टर आशिल्लो. हे जी सामान्य मनशां न्हीत न्ही, हे तुमकांय खबर आसा. हे गोवा मेडिकल कॉलेजींनी हे प्रोफेसर आसात, थंय सरपंच आशिल्ले, मोले वाळपयची पंच थंय आशिल्ली. वाळपयची पंचीचो केप्या मतदारसंघात कांयच येना, पूण धनगर म्हणटकीर थंय तेंच्यांनी ते रिप्रेझेंटेटीव केले. आमकां खंय तरी चलता, आमकां तूं मेळटा, कारण ह्या समाज वेळीप कुणबी लोकां बरोबर आमी जिवन जगतात. आमच्या दोनूय समाजा भितर फूट पाडपाचें काम जें आसा तें एल्टन करता. कित्याक आमी जगता, कित्याक आमचे कडेन तेन्ना कांयच नाशिल्लें. आयज नोकऱ्यो मेळटा, हें मेळटा, तें मेळटा. आमकां आमचें नेतृत्व तशें आशिल्लें म्हणून आमकां ती नोकरी मेळ्ळ्यो. आयज आमकां सार्थ अभिमान आसा की आमी रमेश तवडकर जे मान्य सभापती आमदार आसात ताका आमकां नेते म्हणपाक आमकां कांयच खंयच दिसना. कित्याक तेंचे कुस्तार धनगर समाजाचो उद्धार जो आसा तो काणकोणांत जाल्लो आसा. जाल्यार तांकां जर आमी तूं वेळीप लोकांचो, कुणबी लोकांचो म्हणून आमी तांकांय केन्ना हिणसायले ना, कारण आमकांय तांकांय खबर आसा आमची परिस्थिती कशी आसा ती, आनी तेंची जाणीव जी आसा तांकांय खबर आसा. म्हणून हांव एल्टन डिकोस्टा हेंचें जें विधान जें आसा की बाबा एसटी भावानो तुमच्या कळपा मदीं मेंढरा मदीं कोले भरपा सोदतात, ह्या विधानाचो काणकोण धनगर न्ही संपूर्ण धनगर समाजा वतीन हांव तेंचो तीव्र निशेध करता. आनी अशा प्रकारचें विधान जें आसा समाजा भितर फूट पाडपाचें काम जें आसा तें एल्टन डिकोस्टा करता, हें तेणी करचें न्ही. तूं आमदार आसा, तूं बाबूचो विरोधक आसा, तूं बाबूचेर उलय म्हणून धनगर समाज तुका कांय म्हणचो ना. तूं राजकारण कितेंय कर, पूण धनगर म्हणून तूं धनगराचो म्हणून बाबूक जर हिणसायत जाल्यार आमी बाबूच्या फाटल्यान ठामपणे उबे आसात. आनी हेजे फुडें तुवें जर अशें कितें कृत्य केलें जाल्यार तें आमी खपोवन घेवचें ना. जाल्यार वेळ येयलो जाल्यार आमकां आंदोलन करचें पडलें जाल्यार आमी आंदोलन करतले. हां, आयज आमचें नांव गॅझेटान गेल्लें आसा आनी गॅझेटान वयतकीर जाणकार मनशाक सगळ्यांक खबर आसा. हां, आमकां तें मेळटलें बी. समज मेळ्ळें जाल्यार आमी बरोबर उरतले. जर हांव म्हणटा आमचे नेते जे आसा आदिवासी समाजाचे, माननीय मंत्री गोविंद गावडे आसा, मागीर सभापती श्री रमेश तवडकर आसा, उटाचे अध्यक्ष श्री प्रकाश वेळीप आसा, किंवा बारके प्रकाश आमी जाका म्हणटात तोय आसा, किंवा बाकीचे जे नेतृत्व करपी जे आसा तांकां जर त्रास जायना, धनगर समाजाक खंय तरी एसटीक दर्जो मेळटा त्या मनशाक जर तांकां त्रास जाता, कारण तांकां जाणीव आसा तांकां मेळूं जाय म्हणून, आनी तांकां जर त्रास जायना जाल्यार एल्टन डिकोस्टा तुका हो कसलो त्रास जाता? आमचो सरळ प्रश्न आसा. तेणी म्हणला की फाटली 21 वर्सां वगड चलतली बरोबर तुमी आशिल्ले बरोबर अशें आसता तुमकां इतली वयर कित्याक लागून जालो? कोण तुमकां विरोध करतालो? विरोध कशें राजकीय पोळी कशी आसताली की धनगर म्हणजे ताजो इतिहास आसा. आज ते उलोवपाचें न्ही आमी, पूण धनगर म्हणटकीर उल्लेख म्हणटकीर धनगर महाराष्ट्रान आसात, गोंयान आसात, आनी ते जर तशें जालें जाल्यार रिजर्वेशनाची फरक आसा म्हणून ते जावं पावूना. आनी धनगडा भितर जो ड आशिल्लो थंय तो ड म्हणून उल्लेख आसा. खंय ना सेंट्रलान जे पोर्टलाचेर आसा रजिस्ट्राचेर तो धनगड म्हणून आसा, धनगर म्हणून ना. ते ड खातीर ते खंय तरी उरलें आमचें. म्हणजे तें धनगर जर आशिल्लो उल्लेख जर आशिल्लो त्या रजिस्ट्रा भितर जाल्यार ते आमकां तेन्ना धनाढ्य अशें धन दौलत आशिल्ले. पूण परिस्थिती मनशाक घडयता. रानां वनान रावपी, खेड्यान रावपी, बोकडां वळपी, म्हशी पळोवपी, गोरवां वळपी लोकांक जर हो हक्कान खंय तरी फुडें सरपाक जर हक्क मेळत आसत जाल्यार ताका आडंबर हाडपी एल्टन डिकोस्टा कोण? तेणी धनगर समाजाची चूक हाळ पडटले. हांव जर डायरेक्ट म्हणटा धनगर समाजाचे हाळ पडटले एल्टन डिकोस्टाचेर. कित्याक तेणी तो खंयच्याच समाजान आसूं न्ही, जावं ते देसाय आसूं न्ही, जावं ते ब्राह्मण वर्ग आसूं न्ही, किंवा जावं ते बाकीचे लोक जे आसूं न्ही, नायक लोक आसूं न्ही, भंडारी लोक आसूं न्ही, तांकां सगळ्यांक खबर आसा की धनगर समाजाची परिस्थिती कितें आसा. बाबू घडयेक आमदार जावं न्ही, खंय तरी वयर सरूं न्ही, पूण बाकीचो समाज खंय आसा ते सगळ्यांक खबर आसा.
बाकीचो लोक खंय आसा तो सगळ्यांक खबर आसा. पूण बाबूक विरोध करपाक जाय म्हणून धनगरांक विरोध करप ह्या वृत्तीचो हांव एल्टन डिकोस्टाचो तीव्र निशेध करता. आनी आदिवासी समाजा भितर आमी आदीम समाजांतले भाग वेळीप कुणबी आनी धनगर समाजा भितर फूट पाडपाचें काम बाबून करचें न्ही. आमी आमच्या बाबून न्ही सॉरी एल्टन डिकोस्टान करची न्ही. आनी ही चूक तेणी आयज केला ती हेचे फुडें जावची ना. चूक मागची, चूक मागली म्हणून लोकांच्या मनांतले राग वयचो ना. पूण तुजी एक तुजी मेंटेलिटी कशी आसा. पोर्तुगीज राजवटीन ब्रिटीश राजवटीन जशें दोन समाजा भितर फूट पाडप आनी आपली पोळी भाजून घेताले तशी प्रकारची वृत्ती एल्टन डिकोस्टा तुजी दिसून येता. ही वृत्ती स्वतंत्र भारतान आनी मुक्त गोंयान ही चलची ना. तूं सादूर रावचो अशा प्रकारचे विधान तुजे कडच्यान शोभना. कित्याक तूं नेतृत्व करता खंयचे तरी मतदारसंघाचें आनी हें नेतृत्व करत आसतना एक जाणकार एक समजदार व्यक्तीन बारीक समाजा भितर अशे प्रकारचे विधान करप म्हाका जर दिसता खूब निंदनीय आसा. हे निंदनीय उल्लेख तेणी तो फाटी घेवचो आनी धनगर समाजाची माफी मागची. ह्या टायमार तुमी तर एस टी समाज तुमकां जर स्टेटस दिलो जाल्यार तूं लोक ओगी रावतले दिसता तुका ह्या टायमार. खंयचो ह्या टायमार आतां लिडर फुडें सरला लोक ओगी रावतलो दिसता तुमकां. कोण लिडर आतां त्यो म्हणल्यार गोविंद गावडे म्हणला पुटाचे म्हणला. आजपर्यंत आमी 21 वर्सां एकमेव धनगर समाज 2003 नंतर आमी आतां मागता. पूण आतां खंयचे खंयचे कमिटी जे तुमगे एस टी समाज ते बी प्रेस घेता न्ही की आमचो हे विरोध आहा. आतां 21 वर्सां जालीं आमकां गोंयांत एकय मनशान विरोध केलो ना. तुम्ही पत्रकार करून आसतले केन्नाच खंयच्याय लिडर एस टीच्या भावाच्या एस टी भाव आसतले बाकी अन समाजाचे लोक आसतले आज पर्यंत कोणीच आमकां ह्या धनगर समाजाक एस टी मेळची न्हय अशें कोणीय विधान करूं ना. कोणीच आमकां अपोज केलो ना. आमची आरटीआय कडेन अहवाल धाडप परत येवप मागीर ते त्रुटी आसा ती परत आमी करेक्ट करप अशें चालू आसा. 2005 केलें 2007 केलें सातत्यान 2012 केलें तो चालू आसा. ह्यो आमचो शेवटचो टप्पो. धनगर समाजाक गती आज पर्यंत आमकां विरोध जालो ना आनी हेज्या फुडें आमकां जावचो ना ही आमची इच्छा आसा. म्हणजे आज पर्यंत आमी समाजाचें एस टी समाजाचें आनी आमचें नातें एकदम बरें नातें आसा. सो हेज्या फुडें आमकां जावचो ना. आनी एल्टन डिकोस्टा हाणें केलेलें विधान एक अहंकारी वृत्तीचें आनी गरीब लोकांची तृष्णा करपी तशा प्रकारचें आनी दोन समाजां मदीं फूट घालून आपल्या राजकीय पोळीक भाजपा खातीर एकमेव उद्देशा खातीर हो केलेलें. आमी ताचो तीव्र निशेध करता आनी त्यांनी आमच्या समाजाची माफी मागची हें आमचें पॉलिटिकल रिजर्वेशन आसा पळय आतां केप्यां जातलें आतां चवथें म्हणल्यार केप्यां म्हणटात आतां तेका लागून जाता काय कित्याक तें ना तें आमकां खबर ना. आमकां राजकीय आमी कांयच हांगा उलयचें ना कारण राजकीय भाग हो आमच्या अंतर्गत भाग न्ही. तो भाग कोण आसा ते जाणकार घेतले. आमी आमच्या समाजाक जेन्ना एल्टो आनी बाबू म्हणटा तुमी पळय तेका लागून तुमी फूट सरता कितें तेंच्यांनी जी प्रेस घेतला ती थंय खंयच दिसली ना की ते जे प्रेस घेवपी आशिल्ले आमचेच भाव आशिल्ले आदिवासी समाजाचे ते प्रेस खंयच दिसूं ना की ते आमच्या विरोधात उलयतात. तेंची भावना खंय तरी राजकीय आसा ती. पूण एल्टनान जो उल्लेख केल्लो तो खेदजनक आसा. तुम्ही म्हटलें पळय तें राजकीय म्हटलें पळय तें राजकीय तें रिजर्वेशन जाता तेज्या खातीर तुमी मागता काय कितें जाल्यार आमी राजकीय काल मागना. हें राजकीय तेंचे 4 रिजर्वेशन जाता हें कळल्या नंतर आमी मागना. आमी 21 वर्सां पयलीं मागता तेन्ना खंय आशिल्लें राजकीय तें रिजर्वेशन म्हणजे काकुवेद ते पयलीं येयले तेज्या खातीर 30 वर्सां रिजर्वेशन आशिल्लें 4 सिटां तेचे पयलीं मागताले न्ही आमी. हें म्हणपाक एकदम चुकीचें ठरता की आमी राजकीय 4 सिटां रिजर्वेशन जाता हेजे खातीर मागता हें म्हणपाक एकदम चुकीचें ठरता. कारण आमी आज आनी काल मागना किंवा 2 वर्सां पयलीं मागना ऑलमोस्ट 20 years बॅक आमी मागतात. सो तेन्ना हें रिजर्वेशन 4 सिटां तशी कांय नाशिल्ली. सो आमचो संविधानान दिलेलो अधिकार तो अधिकार आमी आमच्या सरकारा कडेन मागता. सो हेजो अपोज कोणाक आजचो न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी आमदार एल्टन डिकोस्टान समाज कल्याण खात्यान वयचें थंय वचून गाकुवेद संस्था कितें कितें करताली कागदपत्री अहवाल कसो आशिल्लो अभ्यास करचो पाठपुरावो कशें करताली गाकुवेद म्हळ्यार कोण ती खंयच्यान स्टार्ट जाली
तेणी एल्टनान क्लॅरिफाय केलं पळय व्हिडिओ काडला एल्टनान आतां व्हिडिओ काडलो पळय क्लॅरिफाय केलो तो पळयलो तुमी तो एकता खंयचो आतां आमचो कितें आसा आतां भावना व्हिडिओ जो एल्टनाचो व्हिडिओ भावना आसा की समाजामध्ये की हो राग समाजाक येयलेलो आसा आमी इतलीं वर्सां आमकां एसटी मेळूना हो खंत आमकां आशिल्लें आनी हे स्टेटमेंटांतल्यान लोकां मदीं एक राग आनी संताप निर्माण जाला आनी तो थंड जातलो जाल्यार एल्टन डिकोस्टा मान्य आमदार हांणी माफी मागपाकूच जाय आमचें सिच्युएशन अशें म्हणपाक शकना कोले आमकां म्हणपाक शकना 30,000 आमी लोक आसा कोले जाल्यार बोकडां हाडून तेंच्या घराडे सोडपाक आमी कोणाचे वाट्याचे खायना वेळ पडल्यार आमची बोकडां आनी म्हशी आमी केप्यान घेवन येतले परिस्थिती आमकां ती परिस्थिती आमकां जगूंक लायता ती आमच्या एल्टनाकडे पर्सनली वायट फंड केन्नाच ना आनी आमी एल्टनाचेर केन्नाच अशें हेजे पयलीं उलयलें ना आमी खंयच्याच समाजाचेर उलयनात सरप्रायज की एक आमदार अशा तरेन उलयता आनी तूं जाणकार जावन एका मतदारसंघाचें नेतृत्व करता आसतना तूं जर धनगर समाज एका समाजा भितर बारीक समाज आसून तेजे बद्दल जर तुजी मानसिकता जर अशी आसत जाल्यार ह्या मनशाची मेंटेलिटी कशी आसतली बारीक समाजाक हीन समजोवपाचो तिरस्कृत करपाची ही जी मनोवृत्ती आसा ती एल्टन डिकोस्टा सारक्या मनशा कडेन आसा आनी त्या मनशान अशा प्रकारची हांव आदिवासी भावां कडेन मागणी करता सरळ केपें मतदारसंघांतल्या तरी की ह्या एल्टन डिकोस्टा सारक्या मनशाची मनोवृत्ती जर आनी मेंटेलिटी जर अशी आसत जाल्यार तुमी शादूर रावात हे मनशांनी फक्त ह्या बारीक समाजाक वापर केला आनी अशें मात तुमचे भितर फूट पाडपाचो प्रयत्न केला आमच्या जे लोक आज तुमची कामतां जातात किंवा पोरसूं जाता जाल्यार लेंड व्हरपी शेण व्हरपी आनी तेजे बदला आमकां मिरसांगो दिवपी तुमीच लोक ह्या समाजा भितर हितून भितर हे काय ना त्या लोकां भितर म्हळ्यार कोलो म्हळ्यार आमी केन्ना अशी भावनेन केन्ना ह्या लोकां कडेन पळयलें ना त्या लोकांक आमी खावपाक शिकतले सो हांव म्हणटा ह्या शेवटचो डिमांड आमचो तेणी माफी मागची माफी मागून जे स्टेटमेंट केला तो बॅक करचो कित्याक ताका रियल सिच्युएशन धनगराचें उलयतना नेक्स्ट टायम उलयतना अभ्यास करून उलोवचें तेणी उलयलना म्हणटा न्हू चारां स्टेटमेंट केला न्ही धनगर समाजाचो उल्लेख केलो ना पूण तेकाय खबर आसा तो आतां हे करता पूण आमी अनपड ना म्हणून ताका खबर आहा 4 दीस पयलीं न्यूज आमचीच कितें गॅझेटाचेर येयला धनगर समाजाक एसटी मेळटा हे ताकाय खबर आशिल्लें आनी ते मेळटा म्हणून तो सांगता एसटी भावांनो मेंढरा भितर कसो कोलो भरता तसो तुमचे भितर अशें म्हणटा तुमचे भितर कोले भरपाक सोदतात आनी तुमचे वाट्याचे खावपाक सोदतात कोण कोणाचे वाट्याचे खायना ज्यांचे नशिबान आसा त्या नशिबाक ताका मेळटलें कोण कोणाचे वाट्याचे खायना